म्हणपालो 100 रुपया वांटो एक घालता गे म्हणपालो तितल्यान दुसरे फाटल्यातले ते दुसरे दोग जाण आमेकार आहले ते म्हणपाक लागले कितें घालता रे आनी ताका फाटल्यान कितें उलयता रे पण खूब आपूण जाणा आनीक कितें म्हणपाक लागलो म्हण हांवें कितें पचपचीत उलयता रे इतकेंच म्हणलें तें तुका म्हणना वच म्हणून काडलो आनी आमो म्हाज्या नाकाचेर मारलो नाकाचेर आमो मारलो म्हणल्यार हांव पडलें हांव मार्केटान गेल्लें नुस्तें हाडलें आनी फ्रुट्साच्या हितून गेलें फ्रुट्स मार्केटान फ्रुट्स बी घेतले आनी भायर सरा पण वाटेक थंय आंबो वालो आसलो ताका विचारलें कशें आंबे दिले तो म्हणपालो 100 रुपया वांटो एक घालता गे म्हणपालो तितल्यान दुसरे फाटल्यातले ते दुसरे दोग जाण आमेकार आहले ते म्हणपाक लागले कितें घालता रे आनी ताका फाटल्यान कितें उलयता रे पण खूब कमेंट्स पास करूंक लागले आनी दोगूय जाण हांसोंक लागले आनी ताका कितें म्हणपाक लागलें ना तो म्हणपालो ना रे आमे रे म्हणपाक लागलो आपूण जाणा आनीक कितें म्हणपाक लागलो म्हण हांवें कितें पचपचीत उलयता रे इतकेंच म्हणलें तें तुका म्हणना वच म्हणून काडलो आनी आमो म्हाज्या नाकाचेर मारलो नाकाचेर आमो मारलो म्हणल्यार हांव पडलें मागीर म्हाका कांयच खबर ना मागीर लोकांनी उदक मारला तेन्ना उठून पयलो पण तो तेन्ना पळलो थंयसलो लोकांनी लायव्ह पयला दोळ्यांनी लोकांनी सगळ्यांनी सांगलें तिणें आमो मारला म्हणून ओके मागीर तेजे उपरांत कितें जालें तेजे उपरांत मागीर थंय पुलीस येयले पुलिसान म्हाका हॉस्पिटलान व्हेलें हॉस्पिटलान मातशें फ्रॅक्चर मेवळा नाका फ्रॅक्चर मेवळा नाकाचेरूच तेणें मारलें पण ती म्हणपाली कांय करूंक शकना आपुणूच तें जातलें म्हणपाक लागलें आमी कांय करूंक शकना ओके आनी ही तकली दिली तेंचे टॅबलेटी दिले BP बी म्हाजो वाडलेलो हाय मेवळो BP म्हणजे म्हाका खबरूच ना जीव गेल्ले भशेन म्हाका मारला तो कळ्ळें पण कितें मारला तें पण आमो मारला लोकांनी पळयलो ताका ओके मागीर तुवें फॅमिलीक बीन कळयलें हय तेंचे लोकांनी म्हणपालो लॉक काड म्हाका लॉक काडूंकूय येना जालें मागीर चेड्यान फोन केलो वचपाक आसलें आमी हॉटेलान चेड्यान फोन केलो म्हाका तितक्यान तेंच्यांनी उचललो तेंची मम्मी अशेंच जालां मागीर ते येयले भाव बी येयले आतां कंप्लेन केली तुवें कंप्लेन केल्या ओके सगळ्या वेंडर्सांक सगळे लोक म्हणपाले ताका सोडूं नाका तो असोच पचपचीतपणा करता आमकां बसोंक दिना जाणटी बायलां आहा तेंची ती बुरशी उतरां उडोवन तो फकाणां करता त्या बायलांनीच सांगलां कॅथलीक बायलांनी की बाय तूं ओगी रावो नाका ताका कितें तरी सजा करूंक लाय म्हणून आनी तेंच्यांनी लोकांनी पुलिसांक आपयला 108 लोकांनी दाखयले हें आतां खंय जालें हे सारके चण्याच्या खोंदाच्या सायड फर्स्ट एंट्रन्स फ्रुट्स मार्केटान एंट्रन्सांतूच जाला थंय हांवें गाडी पार्क केली म्हणजे बाटा शोरूमाच्या ऑपोजीट सारके फर्स्टूच एंट्रन्स लेफ्टान ते भायर बसले मागीर हे म्युन्सिपालिटीचे येवन तेंचे आमे घेवन गेले भायरूच दवरलेले तेंच्यांनी दिसता रोडार अच्छा म्हणजे वो इश्यू आतां तूं आमे घेवंक गेलोय आनी एक एक्स्ट्रा घाल म्हटलो म्हणून आतां ना एक्स्ट्रा घाल पासून म्हणून आमे ऑलरेडी हांवें घेतलेले फक्त हांवें ताका तोतापुरी आमे आहले ते विचारले बाबा कशे रे आमे तो म्हणपालो 100 रुपया वांटो 100 रुपया वांटो एक घालता गे जास्त आपुणूच म्हणूंक लागलो तो म्हणपाक लागलो आनी हे फाटल्यातले दोग जाण म्हणपाले कितें घालताय रे कितें म्हणून ना रे आमो रे ना आपूण सजमला आनीक कितें अशें बुरशी उतरावले आमी कितें रे उलयता तुमी म्हटलें म्हणून तेणी काडलो तो आमो मारलो शेवटून ताका इतकी डेअरिंग ताका भंय ना आतां ते कोण दोग जाण आसले ते आमेकारूच ते दुसरे लायताले आपले आमे ते आमेकारूच ते यार्डान आसता तेंचो ओनर आनी ते थंय लायताले तेंच्यांनी तो कमेंट्स पास केलो तुका हय आनी आमो मारलो कोणें मागीर तेणीनूच मारलो त्या भुरग्यानूच दोग जाण आसले तुजले एकट्यान मारलो एकल्यान मारलो आनी मागीर पावले ते पवळो दुसरो पवळो मागीर दुसऱ्याक धरून हाडलो कोणी मागीर तेका धरून हाडना फुडें पुलिशेन आतां तेका पुलिशेन खंयसून हाडलो तो हांव नको तेका आपूण हाडलो ओनराक हाडलो तेका हाडलो पूण जेणे आमो मारलो पळय तेका हाडलो आयडेंटिफाय जाला तुमी हय आयडेंटिफाय जालें कितें सांग सोदता अश्यो गजाली जाता अशें तर तेंकां अशें तर बायलांक इतके जाणटे बायलेचे ते अशें कमेंटान उलटे विचारल्यात अशें मारता म्हणजे तेंचे हातीन कितें म्हणजे कोणाचोच भंय ना तेंकां ना ते हे क्रायम करूंक भियात ना आनी एक्चुली तो पयलीं खंय पुलिसेन बी आसलो खंय पुलिसांक आनी तेजेर कंप्लेनी बी 4-5 आसा तेजी फॅमिली कोण येयल्ले पळय तेजे रिलेटीव ते बी सांगता तो तसोच म्हणून म्हणजे पुलिसूय ताका कांयच करूंक शकना आतां पुलीस म्हणटा आमी ताका एरेस्ट करता आमी फाल्यां सोडटले कोर्टान प्रोड्यूस केल्यार बेल जातली आयचे आयज म्हणपाक लागले म्हणून आमी ताका हांगारूच दवरता म्हणपाक लागले तेणी तुजें नाक फोडलां ना आमी तेजें नाक हें करया म्हणपाक लागले म्हापसा म्युन्सिपालिटी बीन अशें कितें सांग सोदता की जंय मुळे अशे आमेकार सगळे कडेन बसतात आतां म्हापसा तेंच्यान चलोंकूच वायटना जाय थंय थुकता चलोंकूच वायटना थंयसर थुकता ते सुद्दां विचारले ते तुज्या बापायची जागा म्हणटा म्हणजे तेंच्या बापायची जाले ते भायले येवन हांगा बिझनस गोंयकारांक बसूंक दिना थंयसर ती गोंयकारां बाबडी म्हणटा आमकां उठयता म्हणजे गोंयकारांक जोडपाचें ना तेंच्यांनी बसोंक जाय
कंप्लेंट केली वयल्यान हय कंप्लेन केली वयल्यान ते कितें मारता न्ही मारता मारता म्हूण म्हाका म्हाजी हरशी ना बरे भशेन तेणी सांगूं येता आसलें न्हू आनी तेका हांवें कितें विचारूंकूच ना तेका हें कमेंट पास करपाची गरजूच ना इतकी जाणटे बायलेक तूं अशी बरशी उतरां उलयता म्हणून म्हाका तेचो हें केलें कितें तरी करूंक जाय पुलिसेकूय हांवें सांगलां कितें तरी तुमी हें करा म्हण तेका कित्याक आयज म्हाका केलो फाल्यां आनीक कोणा करता सगळे लोक तेंच म्हणटा बाय आयज तेणें तुजेर आमो मारलो फाल्यां आनीक कितें मारतलो आनी जर तुज्या हातीन आनीक कितें जालें तें बी तो मारून फाटीं फुडें करचो नासलो आता आमो मारपाक इतलें कितें कारण आसलें तें तेच हांव तेच म्हणटा न्हू हांवें पळोवंक सुद्दां न्हू तो म्हाजेर मारतलो म्हणून आनी तेणी असो मारलो पळय तेणी नेटान की तें आमो पडना बसना बरोबर हांव चक्कर येवन सकयल पडला म्हज्या दोळ्या कडेन काळो मारला तो सुद्दां हांवें तेका पळोवंक ना तो मारतलो म्हणून म्हाजेर तो लायतालो आमो तो पयला हांवें तेका हें सगळें जेन्ना जालें तेन्ना आमी परत पुलीस स्टेशनार येयलीं पुलीस स्टेशनारसून आमकां आजिलोन धाडलें आजिलोनसून आमी सगळें करून येयलें एक्सरे काडलो तेन्ना परत पुलीस स्टेशनार येयल्यान रितसर हांवें कंप्लेन दिली तेन्ना मेन म्हणजे PSI आहा आदित्य गाड काय कोण तो तेणीन आमकां बेस्ट हें दिला रिस्पॉन्स दिलो आनी तेणीन सद्या तेका दवरून हाडलो आनी आतां तो सद्या म्हाजेर जो आमो मारला तो लॉकअपान आसा आनी तेणीन मातशें म्युन्सिपालिटीन हेजेर लक्ष घालपाचें बाबा कोण येवन वेंडर्स थंय बसता ते खंयच्या गांवांसून येता थंय क्रायम करून येता आनी हांगर येवन ते धंदो करता तांकां मातशें पळोवपाचें तेंच्यांनी मातशी शुक्रारची तरी पेट्रोलिंग करपाची आनी मेन म्हणजे आयज शुक्रारचो बाजार आसलो गर्दी नसली पण तेणी ह्यो इन्सिडंट केलो लोकां उजरा आनी तांकां मातशी न्हू कितें तरी खास्त घालपाची आम्ही विचारपाक गेले दोघ जणांची तोंडात तोंड गेले ते भुरग्यान आम्ही काढून मारले पाहिजे पळय तुज्या कुशीक हे हे म्हणजे पुढे ते फिडी लागले मग ती बायल कितें आमे घेवपाक येयलेली आम्ही येवपाक ओके आनी मागीर आमो कोण मारलो मागीर ते भुरग्यान मारले पाहिजे टिचर मारलो नाकाकडे मारले आनी मागीर कितें जालें मागीर पळून धावून गेलो तो लोकांनी धरून मिळूंक ना मागीर म्युन्सिपालिटीचे सगळे सामान घेऊन गेले मागीर म्युन्सिपालिटी येयली सामान घेऊन गेले ओके हे कितल्यांक घडलें हें कितले पाहिजे 9 झाले नो टाइम 9 झाले म्हणजे पयलीं ती तुज्या कडेन कितें घेवपाक येयलेली तुझे पप्पांनी आंबे घेऊन गेले माझ्याकडे अच्छा मागीर त्याच्याकडे विचारपाक गेले बेश्टे हांव वळखता तेका मागीर वळखलो कपडे तोंडा कपडे बांधले मागीर पळलो तो धावला तो भुरगो धांवलो डेली हांगासर बसता फक्त शुक्रारचोच येता शुक्रारचो शुक्रारचोच येता खंयचो कितें तो गाव सोडचो का गांवचा वाडा वयलो कंटिन्युअसली अशें केन्ना करता तो काय हे ना पुत्रा हे मस्ती भुरगे मस्ते येता आनी आईक आमी पयलीं पडली पळय ती व्हडली किंवच मारली सारकी व्हडल्यान किंवच मारली म्हाका दिसलें की गाडी बसली म्हणून आमी धांवल्या नाका धरपाक हातीक आमच्या मेवता काय म्हणून तो चुकलो आमकां गमलें की ती आई आंबे दुसऱ्याक विचारताली तेज्या आम्याक तिणें विचारूंक ना ती दुसऱ्याक विचारताले तिका सांगलें 100 रुपयान आंबे दिता तुका आनी एक उडयता रे कांय उडयनार म्हणून तिणें म्हटलें आपूण तुका एक उडयता आनी एक उडयता हो फाटल्यानसून तिका कितें म्हणटा हें म्हाका तिणें सांगलां हांवें हांगा नांव दिसतलें हांवें आयकूंक ना तो म्हणटा एक कितें एक घालता म्हणटा ताणें कितें घालताय रे ह्यो काम आपूण आनी कितें घालताय म्हूण सदमलो अशें म्हणटा हें उदक कसलें मदाचें न्हू पळय हें उदक मदाचें म्हाका मिनींग डिफरंट आसलें न्हू तेज्या मनान कितें आसा आमी नाका तिणें कितें म्हणटा ताका आरे तूं कितें उलयता रे नाका जाल्लें हें विशयपणा तितल्यान ताणें हातीक तो आंबो काडून ती तकलेर मारलो आतां म्हाका एक सांग तकलेर तर हातीक ते फातर मेळलेलो कितें रागा बरोबर ते तकलेर माती मरची नासली नाकार मारले मरची नासली ती आं हें नाका जाल्लें फाल्यां एक गोंयकार हें करता हांगा बिजनेस करूंक येता मरे यार पूण लोकांक मारूंक येना का तुका तिणें कितें वायट उलोवंक ना गोंयांत तुजे आंबे तिणें घेवंक ना दुसऱ्याचे आंबे घेतला तुका तोंड घालपाची मदें गरज ना हांवें पुलिसांक पण सांगलां नाही मरे हेका व्हरान धरून भितर बंद उडयत ना हें सारकें न्हू करता तें हाका मरे स्ट्रीक एक्शन जावंक जाय हांव मागता आमच्या CMा लागीं होम मिनिस्टर लागीं आनी पुलिशेक स्ट्रीक एक्शन जावंक जाय आमी पुलिसांकूय सांगलां हांवें सांगलां सर हें करता सारकें न्ही तुमी स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय सोडपाचें न्हू फाल्यां आमच्या गोंयकारांक कोणाक हिंदू मुस्लीम आमी मानिना आमी गोंयकार मानता सगळ्यांक रिस्पेक्ट दिता फाल्यां अशें कितें करतले लोकडाचें कितें हातीक मेळ्ळें फातर मेळ्ळें तकलेर मारता जीव काडटले मरे मनीस मरोन गेलो हो सुट्टलो अशेंच चलता हें आमी खपून घेवपाचें म्हापसा म्युन्सिपालिटी कितें सांग सोदता म्हापसा म्युन्सिपालिटी स्ट्रीक एक्शन घे हांवें आयकलां की म्हापसा म्युन्सिपालिटी ताचे आंबे घेवन गेल्या म्हणून गुड वर्क मी केन्ना कितें जालें की मागीर एक्शन घेता मागीर एक्शन घेता पण म्युन्सिपालिटी स्ट्रीक एक्शन घेवंक जाय आनी वयल्यान ती बायल मनीस बायलूच न्हू कोणाचेरूच अशें जावंक जायना आनी बायलेचेर मारपाक कितलो डॅरिंग आसा ताका म्हाका एक सांग आतां एक व्हडली आहा न्हू बायले मनशाचे हात उखला फुडें व्हडले केस जाता वय की ना सारकें मरे बायले मनशाक हात लावंक जायना पण हांगा बायले मनशाक तकलेर सोडून मारलो नाकार मरे कितलें डॅरिंग आहा तें पळय बायले मनशाक तो हें करता दादल्या मनशाचें कितें जातलें तें जिता म्हणून उडोवपाक फाटीं रावचें ना मरे तर हें आमी खपून घेवपाचें ना गोंयकारां हें सांगता आमी CMाक आमचो उलो मारता CM सर तूं व्हेरी स्ट्रीक एक्शन घे आनी हेंका पुलिसांकूय डायरेक्शन दी असल्याक सोडप ना व्हेरी स्ट्रीक एक्शन कितें हेंचें स्ट्रीक एक्शन हाचेर जातलें म्हणटच
दुसऱ्यांक भंय लागूंक जाय, हें केन्नाच करपाक न्ही कोणाकूच. आता म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर येवपाचें कारण म्हटल्यार आमकां एक इन्फॉर्मेशन मेवली की बस्तारा रावपी एक सिनियर सिटीजन एक बायल जी आसा ती आयज म्हापसा मार्केट फ्रायडे शुक्रार असल्या कारणान ती शॉपिंग करपा खातीर म्हापसा मार्केटान येयली आनी शॉपिंग केल्या उपरांत ती जेन्ना बाटा शोरुमा कडेन थंय पावली थंयसर एक वेंडर बसलोलो आंबे घेवन विकपा खातीर. ही बायल थंय गेली त्या वेंडरा कडेन आनी सांगलें की म्हाका आंबे दी रे म्हणून. तेणें म्हटलें 100 रुपयांक एक वांटो आसा म्हणून. तेणें म्हटलें घाल म्हणून. घालता म्हटल्या उपरांत तो वेंडर आसा तेणें म्हटलें घे घे बाय आपूण एक तुका आंबो सुबेज म्हणून दिता. इतल्यान त्या वेंडराच्या कुशीक आनी 2 जाण असले आंबे घेवन बसलेले विकपा खातीर. तेंच्यांनी कितें वायट आनी बुरशे कमेंट्स पास केले की घाल रे घाल रे घाल रे आंबे करून. सो ह्या बायलेन म्हटलें की कितें रे तुमी अशे वायट कमेंट्स पास करता, अशे बुरशे बुरशे उलयतात म्हणून. त्या कारणाक लागून थेट जो वेंडर आसा पळय दुसरो तेणें आंबो काडलो तो त्या बायलेच्या नाकाचेर मारलो. ह्या हेतून जी बायल जी आसा तेच्या नाकाक लागले आनी ती अनकॉन्शियस जावन थंयच जागीच पडली. ही गजाल जेन्ना लोकलांच्या थंय लक्षान येयली कित्याक आयज फ्रायडे आनी शुक्रार असल्या कारणान गर्दी आसता म्हापसा मार्केटान. लोकांच्या जेन्ना ही गजाल लक्षान येयली लोक थंय धांवून गेले त्या बायलेच्या मदती खातीर. उदक वगैरे सगळें मारलें आनी मागीर तेंच्यांनी पुलिशेक कॉल केलो. पुलीस रोखडोच थंय घटनास्थळी पावले म्हापसा पुलीस आनी आतां ती बायल जी आसा तिका म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर हाडले आनी मागीर ट्रिटमेंट करपा खातीर म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान व्हेले. थंयसून तिणी आतां रितसर म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर येवन हेचेर कंप्लेन केल्ली आसा. सो पुराय कितें अपडेट आसा हे त्या बायले कडल्यान आमी जाणून घेवपाचो सद्याक प्रयत्न करतले.